शेतांतल्या रोवप्यानो, भाटांतल्या पाडप्यानो, दोंगरांतल्या खणप्यानो, दर्यांतल्या पागप्यानो, गोंयच्या म्हज्या गोंयकारानो. गोंयच्या म्हज्या गोंयकारानो, गोंयच्या म्हज्या गोंयकारानो, गोंयच्या म्हज्या गोंयकारानो, गोंयच्या म्हज्या गोंयकारानो. सैमाचे वांगडी तुम्ही, मनशाचे इश्ट तुम्ही, मनशाचे इश्ट तुम्ही, जितेची वेतरणे तुम्ही, उमेदीचे तुम्ही उजे. उमेदीचे तुम्ही उजे. जेन्ना आवयन मारलो हुलो तेन्ना तुम्ही रावले उबे. तेन्ना तुम्ही रावले उबे. तुमच्या आंगार आसात अजून लेखलेखीत झुजा कुणो. गोंयच्या म्हज्या गोंयकारानो, गोंयच्या म्हज्या गोंयकारानो, गोंयच्या म्हज्या गोंयकारानो, गोंयच्या म्हज्या गोंयकारानो. काळखे रातीर खोट मारून नव्या दिसाक मारली बँक. नव्या दिसाक मारली बँक. उजवाडान जग जगले तुमची रुपया दर्या देख. तुमची रुपया दर्या देख. नितळ आता मळबा भितर चंद्रिमाक फुटला पानो. गोंयच्या म्हज्या गोंयकारानो, गोंयच्या म्हज्या गोंयकारानो, गोंयच्या म्हज्या गोंयकारानो, गोंयच्या म्हज्या गोंयकारानो. गोंयच्या म्हज्या गोंयकारांनो, सगळ्यांत पयलीं समेस्त गोंयकारांक ओपिनियन पोल डेची हुनूनीत परबी. आज 16 जानेवारी गोंयच्या इतिहासाचो एक असो दीस जाच्या खातीर आमच्या गोंयाक एक सेपरेट आयडेंटिटी मेळ्ळी. कोंकणी आमची ऑफिशियल लँग्वेज जाली आनी गोंयाक स्टेटूड मेळ्ळें. आज आमी 59 इयर्स कंप्लीट करता आनी 60th इयर म्हळ्यार डायमंड जुबलीन भितर सरतात. खरें म्हळ्यार ह्या वर्सा एक मोठें फंक्शन स्टेट लेवलाचेर जावपाक जाय. म्हाका एक बरें दिसता की आमी जेन्ना सरकाराक अपील केलें तेन्ना तांच्यांनी स्टेट लेवल ह्या वेळा ऑर्गनायज केला. मोठ्या प्रमाणान करूं ना पूण केला. एडवर्टिजमेंटूय ह्या वेळा पेपरार आमकां दिसल्यो ज्यो फाटल्या वेळा दिसूं नाशिल्ल्यो. हें एक खूब बरी गजाल दिसता. पूण आमी तांकां अपील केल्लें की वर्सांतले 12 म्हयने तांच्यांनी ह्या वेळा 60th इयर म्हणून करपाक जाय आशिल्लें म्हणून. एनिवेज आमी आज अस्मिताय वर्स म्हणून एक लॉन्च करतात मडगांवच्या आवाजाच्या बॅनराच्या अंडर. आनी आज हांव आमचो पोस्टर उदय बाब भेंब्रे अनवेल करता. हें म्हजें भाग्य समजता हांव, कित्याक उदय बाब म्हणटा ते ओपिनियन पोलाचे एक मेन लीड हिरो म्हळ्यार जाता, एक लेजंड म्हळ्यार जाता. तांच्यांनी एक टॉल लिडर ओपिनियन पोलान तांचें कॉन्ट्रिब्युशन खूब आशिल्लें. आनी हांव उदय बाबाच्या मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा की आज ते आमच्या एका उतराचेर तांच्यांनी आमकां हो पोस्टर अनवेल करता म्हणून सांगलो. आतां जेन्ना आमी अस्मिताय वर्स म्हणटात आमी हे 16 जानेवारी 2026 ते 16 जानेवारी 2027 म्हणसर करतले. फूल वर्साचे 12 म्हयने तरेतरेचे प्रोग्राम जातले. ते प्रोग्राम फुडें आमी तुमकां येणाऱ्या काळान सांगतले. आयचो मेन प्रोग्राम म्हळ्यार आज आमी उदय बाबाक फेलिसिटेट करतले, तशेंच आनी 7 जाणांक फेलिसिटेट करतले जांचें कॉन्ट्रिब्युशन ओपिनियन पोला खातीर खूब मोठें आशिल्लें. तांकां आमी वन ऑफ द हिरोज ऑफ ओपिनियन पोल म्हळ्यार जाता, जे आज आमचे बरोबर आसा. तशेंच येणाऱ्या फुडल्या दिसांनी जे लोक आज आमचे बरोबर ना पूण तांचें कॉन्ट्रिब्युशनूय गोंया खातीर आनी ओपिनियन पोला खातीर खूब मोठें आशिल्लें. तांच्या फॅमिलीजांक आमी फेलिसिटेट करतले, ऑनर करतले. जशें की डॉक्टर जॅक सिकेर बाब, पुरुषोत्तम काकोडकर बाब, उल्हास भुया बाब, मामी विक्टोरिया फर्नांडीस, अण्णा सरमळकर बाब, सर्गेस्त रवी नाईक बाब आनी अशे कितलेशे जाण जे आज आमचे बरोबर ना पूण तांचें कॉन्ट्रिब्युशन गोंया खातीर आनी ओपिनियन पोला खातीर खूब आशिल्लें. तांच्या फॅमिलीक आमी फेलिसिटेट करतले आनी ऑनर करतले, कित्याक ही आमची ड्युटी हांव समजता. तशेंच आमी जेन्ना वर्सभर फंक्शन म्हणटा ही सगळीं फंक्शनां आमी भुरग्यां खातीर करतले, युथ्स आसा तांचे खातीर करतले, कित्याक येणाऱ्या फुडल्या पिळगेक ओपिनियन पोल म्हळ्यार कितें, ताचें इम्पोर्टन्स कितें आनी हे जे आमचे हिरोज ऑफ ओपिनियन पोल आसा तांचें कॉन्ट्रिब्युशन ओपिनियन पोला खातीर आनी गोंया खातीर कितलें मोठें आशिल्लें हें तांकां आज कळपाची खूब गरज आसा. मडगांवचो आवाज ह्या संघटनेन वर्सभर हो कार्यक्रम चालू दवरपाची थारायला. कारण खूब फाटी अशें घडटा की
एक दीस आमी मनयतात आनी दुसरे दिसा पुरायेन तो विसरून वतात, ताजे फाटलो अर्थ विसरून वतात. अशें घडचें न्हय. ह्या खातीर वर्सभर वेगळ्यो वेगळ्यो कार्यावळी करून ताजें म्हत्व लोकांच्या मनांत घालप हें खूब म्हत्वाचें. आनी ते नदरेन ही जी कार्यावळ मडगांवचो आवाज संघटनेन थारायल्या ती म्हजे नदरेन खूब बरी आसा. ही सरकाराक पसून एक देख दिता कशे रितीन असले दीस मनोवचे आनी कशे रितीन हे उत्सव करचे. उत्सव म्हळ्यार फकत एका दिसाचो उत्सव करून कांय कोटी खर्चिले म्हणून ताजो योग्य अर्थ जायना. योग्य अर्थ जाता जेन्ना तूं परत परत लोकां मेरेन पावता आनी लोकांक हें सांगता. हें कळपाची गरज आसा. फुडले पिळगेक तर कळपाची गरजूच आसा. हो आमचो मोडर्न इतिहास आनी त्या खातीर ह्या कार्यावळीकय हांव बरें मागता ती फळादीक जावची अशें मागता. एका काळार महाराष्ट्र सरकार सांगतालो गोंय आमचो भाग, गोंय महाराष्ट्रान विरगळ्ळें जाल्यार तांकां आमी खूब सवलती दिवं. कर्नाटक सरकाराक तें मानवलें ना. कर्नाटक सरकारान सांगलें ना, आमी तुमकां हें दिवचें ना. गोंय आमचें. गोंय कर्नाटकान विलीन जावपाक जाय. हें त्या वेळार ओपिनियन पोला वेळार पयलीं सांगिल्लें. आज कितें जाता? आज महाराष्ट्र सरकारान आनी कर्नाटक सरकार लेगीत आमकां बुड्डूंक सोदता. गोंयचे लसके काडपाक सोदता. गोंयांत जी म्हादय न्हंय आसा ती म्हादय न्हंय गोंयचे पासून आळोवन ती आपल्या वटेन घुंवडावपाक कर्नाटक सोदता. जाल्यार हेवटेन विर्डी प्रकल्प जो आसा तो उदक हाडून फकत महाराष्ट्रा पुरतो दवरपाक महाराष्ट्र सरकार सोदता. आजच्या बरे दिसाची तुमकां सगळ्यांक हांव अस्मिताय दिसाची शुभेच्छा दिता. 60 वर्सां जाली ओपिनियन पोल आनी आमी ते ओपिनियन पोलाचेर साथी आशिल्ली ताजी म्हाका खूब येता उमेद जाता. आनी इतल्या वर्सांनी हे मडगांवचो आवाज आनी आमगेले प्रभवान हे इनिशिएटीव घेवन वर्सभर हो प्रोग्राम चलोवपाचें ठरला. ताका म्हजी खूब खूब शुभेच्छा. हांव उल्हास भुयावची भयण तुमकां अस्मिताय दिसाची परबी दिता. आमी गोंय साल्वार केलें म्हणजे गोंय वाटयलें. आमचें राज्य, आमचें मंत्रीमंडळ, आमचे मुख्यमंत्री मंत्री सगळे आयज जे आहा ते सगळे जनमत कौलान आमकां हो कौल दिलो म्हणून. जर हो कौल गेल्लो आमच्या विरुद्ध जाल्यार आमी आज महाराष्ट्राचो रत्नागिरी जिल्हा आनी गोवा जिल्हा म्हणटले आसले अंडर ए कलेक्टर. ही आमची परिस्थिती जावपाची. पूण आजची जी तुमी जे जनरेशन नवें आहा तुमचें नशीब म्हणून आमी ते तेन्ना त्या हातूंतल्यान साल्वार जावन आज आमकां धाकटें जायना पूण आमचें घटक राज्य आहा. वी आर इंडिपेंडंट. आमची आयडेंटिटी जगांत आहा. आमी नागरीक गोंयचे राज्याचे म्हणून. आज जो तुम्ही म्हजो आनी ज्या ओपिनियन पोलान आवडलेल्या सगळ्या झुजाऱ्याचो भोवमान केला, दखल घेतल्या, प्रत्येकाच्या घरोघर वचून झुजाऱ्याच्या ताजी आमी दखल घेता. आनी तुमी सगळे वर्सभर हो दीस मनयतले आनी जंय जंय मनयतले थंय थंय त्या त्या क्षेत्रांत ह्या क्षेत्रांत वावरलेल्या झुजाऱ्याची तुमी भोवमान करपाचो थारायला. आमच्यो तुमकां मना काळजांतसून शुभेच्छा. हे संस्थेन ही संस्था जी आयज आमच्या मुखार आसा आनी आख्खे वर्सभर मडगांवचो आवाज ह्या नांवान ह्यो कार्यावळी कोत्ता, गोंयची अस्मिताय फुडें व्हरपाच्यो कार्यावळी कोत्ता, तांकां तांच्या वडिलांचो आशिर्वाद लागलेलो आसा. तांच्या वडिलांनी अदीक करून बाबू नायक, ताचो पणजो नरसिंह नायक, ह्या मनशांनी त्या काळार बेस बरें योगदान दिल्लें आसा. ते सारके फ्रंटेचेर आसले आनी आमी त्या काळार तांकां फॉलो करताले. सो त्या खातीर म्हाका दिसता हें जें मडगांवचो आवाज कोत्ता आनी त्या महान मनशांचो कार्य फुडें व्हरपाक आदार दिता, ताकाय लागून हांव मडगांवचो आवाज हे संस्थेक देव बरें करूं.